स्वर्गीय यात ब्लेसिंग टाइम मुखान मोगाच्या भावा आणि भयणीनो, नोव्हेंबराची 1 तारीख सोनवार 2020 आणि 5 दिसपट्ट्या मिसाची वसपा आणि कीर्तन. आज आम्ही सुमेध संत भक्तांचो दाबाचो संभ्रम ताव तशेंच कर्नाटक राज्योत्सव दीस आचरण करता. पहिले वसाप उगडापन पुस्तकांतले अध्याय 7 ओळ 2 तावन. तेदवा दुसरो एक देवदूत हांवें देखलो, जिवंत देवाची मोर हाती घेऊन उदेंतींतलो तो उठून येतलो. धरणीची आणि दर्याची दिसपाट करूंक म्हूण पदवी असलेल्या सोग देवदूतांक व्हडल्या ताळ्यान ताणें बोब मार म्हळें, नाका, आमच्या देवसेवकांच्या कपालांचेर आमी मोर घालीसर भुमीक जावं, दर्याक जावं वा रूख चडांक जावं कितेंच बाधा करिनाकात. आणि मोर घाल्ल्यांचो सांको 140 आणि 4000 म्हूण मेजलेले म्हाका आयकले. इस्रायेलाच्या सुमेस्त कुळया मदले ते. हें जाताच कोणाच्यानी मेजूंक साधना तितलो व्हड एक लोका जमो हांवें देखलो. तांतूं सर्व देशाभासांचो आनी जाती कातींचो लोक आसलो. तो लोक धवे न्हेसोन आनी आपल्या हातांनी काजुरा ताळे घेवन शिंहासनां आनी शेळये समोर उबो आसलो. आनी व्हडल्या ताळ्यान बोब मारून म्हणलो, तारण शिंहासनार बसलेल्या आमच्या देवा तावन, तारण शेळये तावन, शिंहासना भोवती मलगड्या आनी 4 जिवी भोवती उबे असलेले सोमेस्त देवदूत शिंहासना समोर साश्टांग सरपडले आनी देवाक आराधन कर म्हणले, वयते आशीर्वाद आनी महिमा, जानवाय आनी उपकार स्तुती, मान, पदवी आनी बोड आमच्या देवाक ससनाच्या ससनाक आमेन. तेदवा मलगड्या मदल्या एकल्यान म्हजे लागीं विचारलें, धवे दागले घालन आसात ते कोण? ते खंय तावन आयल्यात? हांवें जाप दिली, हांव नेणा धनिया, तूं जाल्यार जाणाय. तवळ ताणें म्हाका सांगलें, तवड आकांत उतरून आयलेले म्हळ्यार हेच ते. तांणी आपले दगले शेळयेच्या रगतान धुल्यात आनी धवे केल्यात. देवाचे उद्धार हें, देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. असली मनशां तुझे दर्शन पळोवंक आशेतात सर्वेस्परा. पृथ्वी आनी तांतली ग्रेस्त काय सगळी सर्वेस्पराची. संवसार आनी तांतले निवासी ताचेच. ताणें पृथ्वी दर्यावयर स्थापीत केल्या आनी उदकाराशीचेर तिका तीर करून दवरल्या. श्लोक. असली मनशां तुझे दर्शन पळोवंक आशेतात सर्वेस्परा. सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाक सोडूंक मेळात? ताच्या पवित्र तळार पांय दवरूंक कोण तो योग्य? जो नितळ हातांचो आनी निर्मळ अंतस्करणाचो, खंयच्याय मुर्तेक आपलें काळीज उबारिना तसल्याक फावो. श्लोक. असली मनशां तुझे दर्शन पळोवंक आशेतात सर्वेस्परा. तसल्याक सर्वेस्पराचो आशीर्वाद मेळटलो. ताच्या तारका देवाची कृपा तो जडटलो. असली मनशां ताचे दर्शन पळोवंक आशेतात. तुझे मुखामळ पळोवंक कात्रेकतात ते हिंस जाकोबाच्या देवा. श्लोक. असली मनशां तुझे दर्शन पळोवंक आशेतात सर्वेस्परा. दुसरे वसाप जुआंच्या पयल्या पत्रांतले अध्याय 3 ओळ 1 तावन 3. प्रितीचेनो, पळया कितलो मोग बापान आमचेर वतला. आमकां देवाची भुरगीं म्हूण आपोवंक ताणें फावो केला. न्हय जाय की आमी देवाची भुरगीं. संवसार आमकां वळखना, कित्याक देवाकी तो वळखोंक ना. मोगाचेनो, आतां आमी देवाची भुरगीं. फुडें आमी कितें जातल्यांव ते आमकां येदोळ पर्यंत उगडापे जावंक ना. पूण ते उगडापे जातना देवाक आमी आसा तसो प्रत्यक्ष देखतल्यांव जाल्ल्यान आमी ताचे सारकी जातल्यांव म्हूण जाणाव. ताचे थंय अशें बरवसलेलो हर एकलो, जसो देव पवित्र तसो आपणाकी पवित्र करता. देवाचे उद्धार हें, देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. येया म्हजे ससी समेस्त तुमी कश्टांतल्यानो आनी वजन वयतल्यानो, आनी हांव तुमकां विशेव दितलो म्हणटा सर्वेस्पर. हालेलुया. सामात्यो प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 5 ओळ 1 तावन. लोकांचो जमो पळोवन जेजू दोंगरार चडलो. थंय तो बसून आसता ताचे शिस्ताचे सशी आयले. तवळ तांचे लागीं उलोवन ह्या परी तो शिकोवंक लागलो. आपूण दुर्बळी म्हूण जाणां आसात ती कितली भागी. सर्गींचे राज तांचे. रुदान करतात ती कितली भागी. देव तांकां बुजयतलो. सादी बळी कितली भागी.
पृथ्वी जातली तांचे दायज. देवाची कुशी करूंक बुकेतात आनी थानेतात ती कितली भागी, ती दादोशी जातली. दया दाखयतात ती कितली भागी, तांकां दया मेळटली. नितळ मनाची कितली भागी, देव तांकां पळोवंक मेळटलो. समाधान हाडूंक वावुरतात ती कितली भागी, तांकां देवाची भुरगीं म्हणटले. नेती पसत दगदोनी भोगतात ती कितली भागी, सर्गेंचे राज तांचे. म्हजे पसत तुमकां अकमान सोसूंक, दगदोनी भोगूंक आनी सर्व तरांची गटफाकर तुमचेर आड उलयतात ते आयकूंक मेळत जाल्यार तुमी कितली भागी. संतोष आनी उल्हास पावा, कित्याक सर्गा राजान येथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा. तुमच्या आदी आसल्या प्रवाद्यांकी तांणी तशेंच सुद्दां दिल्यान. देवाचे उतार हे वखानी तुका क्रिस्ता.